राज्यात सध्या नाताळाची उमेद पातळल्या. बाळ जेजूच्या जल्माची काणी सांगपी आणि दर एकल्याच्या मनार मोनेळ घालपी देखावे पळोवपाक मेळटात. ल्हान व्हड दोळे दिपकावपी गोठे सध्या आकर्षणाचे प्रतीक जावन रावल्यात. या देखाव्यांतल्यान युवकांची कळाशी दिसून आयली. मारूया एक नदर अशाच काय मन भुलवण्या खिण्यांचेर. गोट्याच्यो ओत्मीक आनी आत्म्याच्या काळाक लागू जातलो संदेश कितें? एक गोटो जेजूचो जल्म 2000 वर्सां फाटीं कसो जालो तें कुणायता. पूण तेच बरोबर ह्या गोट्याक आतांचे काळाक संदेश आहा तो सोर करूं येता. जेजू जल्मलो फकत त्याच काळाक तेच रातीक अशें न्हू. जेजू जल्मलो सगल्या काळाक सगल्या वेळार संदेश दिवंक. आनी ह्या गोट्यांतल्यान तो आमी गोठो केला आमचे पिरगोजेन. तातूंतल्यान संदेश दिला की आमी देवाची भुरगीं, आमी देंवचाराची भुरगीं न्हू, आमी उजवाडाची भुरगीं. आनी उजवाडाची भुरगीं कशीं, जो उजवाड बाळका जेजून मनशा कुळाक हाडलो, होच उजवाड, होच बोरवासो आमी दुसऱ्यांकूय दिवंक जाय. तर हे गोट्यान आमी खेरीत भाशेन स्पश्ट करूंक सोदता. हे गोट्याचें खाशेलपण कितें आनी खंयचो भाग ओदिगूच तुजे चड आवडीचो? हे गोट्याचें खाशेलेपण म्हणजे स्पेशालिटी की आमी तो एक विशय घेवन मनान धरून तो केला. तो बेश्टो करूंक जाय म्हूण आमी करूंक ना. वो आदलेच काळाचें कितें घडलें थंय दाखोवंक ना. तेवूय बी दाखयलां, पूण आमी जायते विशय मोतीन दवरल्यात. पयले सुवातेर जुबली इयर पाप साहेबान 24 मोदयांनीर
रोमा शारांत दारां उगडून सगल्यांक बरवासो आहा हो विशय आमी मोतीन दवरला. दुसरे सुवातेर सगल्या संवसाराक वचात आनी शुभ वर्तमान पुरगोट करात होय आमचो डायसिसचो विशय होय आमी मोतीन दवरला गोंवडीक वर्साचो विशय. तिसरे सुवातेर आमी मोतीन दवरला ते म्हटल्यार बागोवन फ्रांसीस शावेराची रेलिकेची दाखोवण तिवूय मोतीन दवरून हो गोठो ताचेर आमी बांदून हाडला. हो गोठो तयार करूंक कितलो वेळ तुका लागलो आनी कसली चॅलेंजीस तुका मेवली? पयले सुवातेर हो गोठो पळोवंकूच तुका सुमार एक वर जाय बरे भाशेन पळयतलो जाल्यार. आनी येदो व्हडलो गोठो तयार करूंक आमकां इक्वली एक 2 म्हयने वयर लागले. आनीक आव्हानां चॅलेंजीस पयले सुवातेर ही सुवात आमची आहा ती आतां दिसता ते भाशेन नासली. हिंगा सगळीं रानवट झाडां आनी जनावरां नाका जाल्लीं हांगासर आसलें तें क्लियरूच करूंक कितलोसोच वेळ आमकां लागलो. दुसरे सुवातेर आमचो गांवांत भरपूर लोक ना. आमची पॅरीश एक मिडियम सायज पॅरीश तरी आसतना आमच्या लोकांनी जायतो आदार केलो आनी आमी सगळीं एकठांय येवन वावुरलीं. तिसरे सुवातेर पयशांचो आदार आनी वेळ ते वेळा भितर तो तयार जावंक जाय आसलो. रात आनी दीस करून आमी हो गोठो तयार केला. तुजे कोल्लीम फिरगोजेचे फिरगोजकारांचो कितलो योगदान ह्या गोठ्याक आसा? आमची फिरगोज सांज जेवण फातकुंदूक ताका भेटयल्ली आहा आनी हे फिरगोजेक 7 वाडे आसात आनी ते वाडे आनी मुखारूय समुदायो कश्यो तांकां वांटलेले आसात. हे 7 वाड्यांक पॅरीश कावन्सिलाक घेवन आनीक तरणाट्यांक घेवन आनीक संदेशकारांक घेवन आनी हेर सगल्यांक घेवन तांकां आपोवन कशी मांडावळ आहा कसो आवटले आहा हे गोठ्याचो तें तांकां एक्सप्लेन केलें. कितें म्हजे मोतीन आहा कितें हांव रावतां तांचे सभेक एक भाग दिला. देखीक तेगूय 500 पॅलसी आहाय तांकां वांटून गायले आनी तेच बरोबर हेरोदीची पॅलस आहा ती एके समुदायाक दिली आनी थोड्यांक करपाक आनीक रोवपाक आनी भाशेन जायते भाग तांकां वांटून दिल्या उपरांत ताणें आपलो भाग आपल्याचे कुवेती प्रमाणे आनी हुशारकाय प्रमाणे बेस बरे भाशेन ते केले. सो हो गोठो आमी हांवें ताची एकमत प्लॅन काडला आनी मांडावळ केल्या पूण आमी सगळीं वावुरल्या बरोबर आनी आमचे संदेशकारांनी काय बरें स्टार केलें. परिशोदीक मोन धरून हें स्टार तयार केलें आनी भाशेन एक जी गोठ्यान वस्त आहा ती समुदायान केल्या आनी ताका एक ओळता बेश्टी करचे पाराक आमी करूंक ना. फादर, कितें संदेश तूं आयकतल्यांक दिवंक सोदता? आयकतल्यांक म्हजो संदेश हो आमी गोठो कोत्ता तेन्ना तो बेश्टो ताका म्हणटा आमी एक आदीं कितें घडलें तितलेंच करून तो फायदो ना. आतांचे काळार जेजू कसो जल्मूंक सोदता आनी खंय जल्मूंक सोदता तेवूय बी गोठ्यांतल्यान संदेश आमी दिवंक जाय आनी आमी संदेश दिला की सगल्यांक बरवासो आहा. जेजून बरवासो हाडलो सगल्यांक आनी आमी बरवाशाची यात्रेकारां एकामेकाच्या हाताक धरून आमी ही वाट चलूंक जाय हो संदेश हे गोठ्यांतल्यान आमी दिला. तुजी कोल्लीम फिरगोजेन पावला दोरी पोरयान नव्यो आनी बऱ्यो क्रिएटीव वस्तू करीत आसाय. कशे ह्यो सगल्यो बऱ्यो मांडावळी तुज्या मोतीन येतात? तुजी फिरगोज चोडटा आनी फुलता ते पळोवन? चोडटा आनी वाडटा ते पळोवन म्हाका संतोश भोगता आनी देवाक हांव आर्गां दितां. कित्याक आमचे कोर्ले फिरगोजेक जायते फिरगोजकारांक टॅलंट आहाय, गूण आहाय आनी तांकां
बऱ्यो बऱ्यो तांकां एक मोती आहे हांव एक पादवीकार कसो म्हजो रोल तांकां एकठांय करूंक तांकां मार्गदर्शन दिवंक तेंची टॅलंट आहे ती फुलोवंक आनी चडोवंक आनी भाशेन देवान म्हाकाय गूण दिले म्हाकाय जी टॅलंट दिला त्यो वस्तू हांव सदांचे भाशेन करचे बदले हांव ते नव्या रुपान आनी नवे पद्दतीन इन अ क्रिएटीव वे त्यो मांडटा त्यो लोकांकूय मागीर अपील जाताय आनी जायतो लोक मागीर देवा सोबे ओडटा हो आमचो वावर आमी देवाक भेटयता जेजूक आर्गां देवाक मोहिमा आनी ओनोद हाडचे खातीर. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365.